मोच्या पृथ्वीच्या भाव आनी भयणांदो सगलीं तुमी कशीं आसा. सजमोतां रचणार बापाचे आशिर्वादान एकदम बरीं आसात म्हणून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांक रचणार बापान आनी जेजू क्रिस्तान आनी जेजूची आवय तिणें म्हाका तुमचे सोबें धाडला. तुमी म्हणटले हांव एक पादवेगार काय म्हणून फोकाणां कोत्ता अशें तुमकां दिसतलें, पूण जेन्नाय म्हजीं उतरां म्हजी मॅसेज आयकले उपरांत दोळे बंद करून खूद आपणा लागीं प्रश्न करात. दुसऱ्या लागींय खूद आपले कुसेसा लागीं काळजा लागीं प्रश्न करात. हांव कितें उलयतां तें सोत वो फट म्हज्या मोगाच्यान. आमी सगलीं मिसाक लादिन्यो देवाक आर्गां दितात, बायबल वाचतात. थोडीं बायबल टायमपासाक वाचतात, थोडीं बायबल रीड कोत्तात. ती एक हिस्ट्री कशी चिंततात. थोडीं आपल्याक जाय जाल्यार देवाचो उगडास कोत्तात. बरें बरें काम आसा वो सिरियल येवच्यो आसात वो कितें आसा कोणा बड्डे फंक्सां तीं पयलीं आनी ताज्या उपरांत बायबल देव जाय आमकां. अशें आमच्या क्रिस्तांवाचें मोदें आसा. सगलें कितलें गरजेचें काम सोडून पयलो देवाक आर्गां कोणूच दिवंक सोदिना मोगाच्यान. हांव देव भक्तीनूय ना म्हूण हांव म्हाका पाद्री म्हणिना. हें आपणें म्हजें देवा बापान आपणें म्हाका दिलां तुमच्या मुखार ही मॅसेज दिवंक. त्याच कारणाक लागून हांव आयलां. जेजूचेर नदर मारली आनी आमचेर नदर मारली कितें डिफरंट अशें आसा तें. काजार जातात भुरगीं, तांगेर भुरगीं जातात. भुरग्यांक बरे देखी रितीन वाडोवंक सोदिना. माय पाय गल्फान आसा, बोटीर लंडन आसात, जाय त्या दुडू मेवतात मायेच्या लागीं धाडटात. दियात भुरग्यांक सूख दियात, भुरग्यांक सूख दियात. तांचें भुरगीं गरीब, तांचे लागीं जेवण जेवपाक पयशे ना, कपडे घालूंक ना. आमच्या भुरग्यांक मागता तितलें दी. तांच्या भुरग्याक नसाय जावंक जाय. आमचें भुरगें सा गिरेस्तांगेर बरें बरें जेयता खाता. तें भुरगें वाडटा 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 वायट रस्तो धरता. कारण माय पाय तुमी भुरग्याक वांकडो रस्तो दाखयता, चोर किरमिंदोर कोत्तात तांकां. कारण तांकां इजी मेवता. कोश्ट तुमी कोत्तात तें तांकां कळना. दूख म्हणलेलें कळना. मायक पायक वडिलांक जाणट्यांक कशें देख रितीन उलयतलीं तें तांकां शिकोवप दिनात. गरिबांच्या घरांत जेवण खाण सारकें ना जायत, कपडे ना जायत, एकूच कपडे घालून भोंवता जायत. पूण तांच्या घराब्यान सूख शांतीकाय सवस्काय दुसऱ्याक बरें उतर दिवप तें तांचे लागीं आसता. बरो रस्तो चलपाचो, कोश्ट करून गांवारून तकली जोरून दिम्यो जोरून दुडू कमावन ते कोश्ट केलोले दुडू खंयसर मोडूंक जाय, कशें मोडूंक जाय तें तांकां कळटात. पूण तुमची गिरेस्तांची भुरग्यां भाशेन तुमी वाडयतात. तीं भुरगीं तुमकां दिसता वाडोन व्हडलीं
पायलट जातली, ऑफिसर जातली, बरी शिकतली ना. हें तुमचें वायट चिंतप. देव तुमकां आज बडवें दिता, पूण त्या आज बडव्यांक तुमी वयर काडूंक जाय. तुमी शिकप दिवंक जाय, तुमी राखण करूंक जाय. भुरग्याक कितें जाल्या देवाक मागताय, रडोन दुकां जरी कोताय, कोण म्हणटा आंगवण कोता, कोण वाती लायता म्हणटा, कोण कित सांगता, कोण जेवण दिता म्हणटा. आनी जर तें बरें केलें ना जाल्यार तें जेवण देवा दिवप ना, तें वाती लावप ना, ती आंगवण करप ना. म्हणजे देवान भुरग्याक बरें केल्या, देवा दितलो. देवा आमची गरज आसा, देवा आमच्या जेवणाची वात्यांची गरज आसा. जरी तर जेजू रोजनार बाप आमकां उतराचेर बरें कोता जाल्यार जेजूच्यान कितल्यो कॅन्डल पेटोवपाक जाता, कितले करोड मिलियन करूंक जातात. आमच्या दुडवांची जेजू गरज आसा. कितें जालें देवाक उलो मारताय, झगडी पेटयली देवाक उलो मारताय, शेजऱ्या मदीं झगडी जाली देवाक मदीं घालताय. कसलें कामां. हूंय गेलोलो फुटी मारूंक जाय जाल्यार देवाच्यान वचोंक ना. गेलो तूं पूण देवाच्यान वचोंक ना, गोंय सायबाच्यान वचोंक ना, पूण गेलोलो आमचें नांव घेता देवा बापाची. जेजूक जल्मात येयला तेन्ना सावन हे जिदेव जेजूक मारूंक भोंवताले. त्या दिसाक, त्या टायमार, त्या म्हयन्याक जितले जाणांची भुरगीं जल्माक येयलेलीं तांकां मारूंक भोंवताले जिदेव. जेजूची आवय हॉस्पिटलांनी जावं खूंय घरांनी भुरगें जावंक ना जेजू, पूण त्या दिसाक, त्या म्हयन्याक जालेलीं तितल्या भुरग्यांक बंदी केल्ली. जिदेवानी वयलेलीं जेजू आसतलो म्हण तितून, पूण जेजू जावंक ना. जेजू गोरवांच्या गोट्यान आनी त्या इश्टारा उदिशी गोमलेले. देखून ती आमी इश्टार लायताय, नखेत्रां लायताय. ती पळय क्रिसमसाक ती आतां डेकोरेशन आनी कित कोताय, पूण एकूच नखेत्र आसलें. त्या नखेत्रा वरवीं कळ्ळलें सारकें ते तिनी रेय गेल्ले नखेत्र वयता ते सुवातेर. नखेत्रान सारकें रेया पावयलोले. जेजून कितले कोश्ट काडले. मेल्ल्यांक जिवीत केले, कुड्ड्यांक दोळे दिले, मोन्यांक उलोवंक, बेऱ्यांक आयकोंक दिलें, आपूण उपाशी रावन दुसऱ्याक जेवण दिलें. पिडा पीड जेजूक जायती दिली. जेजूची आवयन केन्ना कोणाक मारूंक, गुंडा धाडून वचोंक ना. जेजूची आवय. पूण तुमचे भुरग्यांक कोणें मारलें जाल्यार गुंडा धाडाय, धूड दिताय, मारूंक लायताय, सुरी घेवन वयताय, दांड घेवन वयताय, गाळी मारताय, बुरशेल्यो. जेजूक पिडा पीड दिली. जेजूची आवयन एक वायट उतर उलोवंक ना. वो जेजूक पिडा पीड दिली. जेजू गुंडा घेवन वो कोणा मारूंक वचोंक ना. सोंसले पिडा पीड. आमची पातकां जेजू आपल्याचेर घेवन 3 किड्यांचें मरण 150 किलांचो कुरीस घेवन बाबडो गेलो. कुर्सार मोत्ता तेन्ना, उदक मागता तेन्ना जिदेवानी हातरा बालो तपून ताका हातर दिलो उदक म्हणून. आनी जेजूची आवय आनी ती पोरजां रडटाली. जेजून एक उतर सांगलें, म्हज्या पासत रडो नाका, तुमचे भुरग्या बाळा पासत रडात. म्हजी आवय मारिया, जेजूची आवय, ती म्हजी आवय तशीच ती तुमची आवय म्हणून तुमी मानात, एक्सेप्ट करात अशें जेजून दिलें आनी प्राण सोडलो. जाल्यार तुमी चिंतात मोगाच्या भाव भयणांनो, कितें बारीक काम जाल्यार जेजूक उलो मारतात तुमचे लागीं जाता आसतना पासून. जेजूक पिडा पीड, जेजू बंद कोणी आसले आमी कोणाक उलो मारूंक ना. जेजू तूं म्हणलें आपूण जाल्ले ते जाण अशें उलयतले. कोणें जेजूक सकाळीं उठोन पयलो मागणें केलां, जेजू केसो आसा, जेजू गूड मॉर्निंग, देव बरो दीस दिवं. कोण कोणा म्हणटाय पूण जेजूक कोणें म्हणलां. जेजूची खबर कोणें गेल्या, व्हंकलेगे मॅसेज येयल्या जाल्यार चयतले सकाळ फुडें बेडाचेर आसतना व्हंकलेन कितू मॅसेज गेले खूं वशीं. चिंतात मोगाच्या भाव भयणां.
कितले जाण आजकाल काजार जावन बायलांक सोडून कुमार म्हणून कोत्तात, लोकांच्या बायलांक घेवन भोंवतात, आपलो फुडार पिडार कोत्ता, आपल्या बायलांचो घोराबो पिडार कोत्तात, बायल भुरग्याक रस्त्यार घालतात. इगोजीन येवन तुमी मिसाचेर बॅट दितात, सुखान तशें दुकान वांटो घेतली म्हणून. पूण त्या उपरांत वर्सांनी तुमचें हें पळय अशें जाता. तशें करिनाकात. तशेंच मोगाच्यान सावध जी पळय तुमी काजाराक कोत्तात ती भुरग्यांक हाडटात, तुमी भुरग्यांक शिकयता, कांतार म्हणूंक लायता सावधीचे. ते तियात्राचे हॉल न्हय कांतार म्हणपाक, वा बड्डेया सॉंग न्हय, वा बीट शो न्हय. देव मंदिरांतलें कांतार तें जिविताचें भुरग्यां लागीं दिनाकाय कांतारां. त्या ल्हान भुरगें काजार जावन ताणें सासमायचें घर, घोवाचें घर कशें तें तेणें भुरग्याक पळोवंक ना. ताका काजारी जिवीत म्हणटा तेंच खबर ना. आनी तें सावध कशें म्हणटलें तुमी बरोवन दिताय, हांव जाणा हें कांतार म्हणून. पूण तियात्र न्हय. सावधीची काजाराची भुरगीं काजार जाता तेन्ना ल्हान भुरग्यांक कांतार हाडटा तीं. त्या भुरग्यांनी संवसार केला, तीं काजार जावन घोवागेर गेले, सासमायचो मोग केला, घोवाचो मोग केला, 20 वर्स रावलीं, 25 वर्स तेंगे जालें, सिल्वर जुबली ना, तेणें संवसारूच वयलो ना. मायनर भुरगीं. तशेंच व्हडले तियात्रीस म्हणून हाडटात तुमी, बरे सिंगर म्हणून हाडटात, लोकां मुखार फामाद आहाय म्हणून हाडटात. ते खूद आपूण काजार जायन बायलांक सोडून आसात, डायवर्स दिवन लोकांचे बायलांक घेवन आसात. तेंकां तुमी सिंगरां आपणागे काजरां 20,000 30,000 दिवन हाडटा. आवय आपूण भर कोंकणी पाल्क सिंगरां हाडल्या, लोकांक चोवपा जाय, कॅसेटीचेर चोवपा जाय. आनी तुमगेलो जिविताचेर तो कांतार कोत्ता. हो खूद आपणागे घोराबो तोडून आसा, बायले सोडून डायवर्स दिवन कुमाऱ्यांक घेवन आसा, आनी त्या मनशान तुमी कांतार करूं लायता. आनी तुमगेले 1 वर्स 6 म्हयने देखून काजार तोकना, डायवर्स जाता. कारण तुमी असल्या मनशाक हाडा तो खूद आपणागे घोराबो मोडून आसा, तोवूय तुमकां तेंच दिता. आपुणूय घोराबो पेडा केला, तशेंच तुमी कराय. कांतार म्हणटा बरें, पूण पाड घातला तशेंच तुमचेर मालदिसांक पडटा. असले तियात्रिसांक, असले हेळ कोत्तात पळय, त्या मनशाक हाडून तुमी दुडू आसात म्हणून कितेंय करिनाकात. हें काजारी जिवीत म्हणटा तें देव मंदीर, रोजार दे बेनावनीचें कांतार आयकात तुमी. सावध कोणें करपाची, हाजेर तुमी नियाळ करात. आनी म्हज्या व्हिडियोचेर जायते वायट कॉमेंट येतले, तुमकां जायते मारात. जरी तो जेजूची आवयक आज पुरो अपमान कोत्ता, जेजूक आज पासून अपमान कोत्तात, जाल्यार म्हजें कसलें कोंताळ्ळां तें रोचनार बाप जेजू पळयता. आनी म्हजी मॅसेज आयकोन जो आपणाचें जिवीत सुदरायता, आपल्याच्या जिवितान, आपल्याचे काजारी जिवितान घोराबे मुखार सोदतले, जायतीं वर्सां सुखान तशें दुकान उरतलें, जाल्यार म्हजे मॅसेज आयकोन असले बायलांक घेवन भोंवतात, आपल्याचे घोराबे खूद तोडून आसात, त्या मनशांक सावध करून आपणाचे घोराबे तोडी नाकात. कारण तेणी ऑलरेडी आपले घोराबे तोडलेले आसात. जे घोराबे 25 वर्सां सिल्वर जुबली, 50 वर्सां सिल्वर जुबली जाल्यार त्या मनशाक कांतार पासून कोणा जाल्यार एटलिस्ट ताका उलोवपाक तरी सावध करपाक हाडात. कारण ते जाणाय काजारी जिवीत, अंडरस्टँडींग बायले मदें, घोवा मदें कितको अंडरस्टँड जावपा जाय, केश सोजमिका घेवपा जाय, तें सगळें ताका खबर आसता. त्या मनशां हाडल्यारय तुमच्या घोराब्याचेर बेसांव पडटलें. थँक यू वेरी मच. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जिजस देवान तुमचे साबार बेसांव घालूं आनी सुखान तुमकां दवरूं, तुमचेर वायट पेस पिडा येता ती पयस करूं. हालेलुया. जिजस, प्रेज द लॉर्ड. वसात म्हज्या मोगान आनी म्हजी मॅसेज आयकोन तुमचेर देव बेसांव रोखयतलो. थँक यू वेरी मच.